उरलो आनी हांगा बाजे आयोजन हांगा जाल्लें जाता. तर आयच्या ह्या सुवाळ्याक आयच्या ह्या महोत्सवाक आमकां आमच्यो आवडट्यो भियासी मॅडम सीमा बेंडेकर लाभिल्ल्यो आसात. तांकां हांव आमच्या शाळेच्या सगळ्या पालकाच्या वतीन तांचें स्वागत करता आनी एकदा तुमी तांचें ताळ्यांनी स्वागत करा. आमचे भितर आसा आमच्यो भिआरपी मॅडम तांचेंय हांव स्वागत करता. आमचे भितर आसा आमच्यो पंच मॅडम तांचेंय हांव स्वागत करता. बारीक कट करा. मागच्या मिक्सरात गरम करा. म्हणजे बारीक वाटा पिना
तरेवार करून तितले बेजारान आसतना अशें हांव पालकांनी मागता. आनी मॅडम आमी हेच तुमकां सांगूंक सोदता दर वर्सा आमी वेगळे वेगळे एक नाचण्याचेच पासून कॉम्पिटिशन. सो कितें तरी ताणें पदार्थ करपाचो, स्वीट जाल्यार स्विटाचोच अशें आमी एवरी इयर करता. आनी पेरंट्स सुद्दां खूब आसता. सो आज आमचे पेरंट्स नाशिल्ले पूण मिटिंगी आशिल्ल्यो. सो ताका लागून हांवें कितें एवॉर्ड करपाचो केलो. पूण म्हाजी चुकताली गोवा म्हाका तो प्रोग्राम म्हाजो दोनूय म्हणून म्हाका बरोबर करपा आशिल्लें. सो अकॉर्डिंगली आमी उलयले. इवन म्हाका आमच्यो निरीक्षा मॅडम एका जावं मॅडम तुमी जस्ट येवन वचा कित्याक आनी एका आतां गाडी तेन्ना वचना. म्हजे पेरंट्स सगळे कॉपरेटीव सांगले आयकता. आमी एवरी मंथ आमी किती भोजन दितात. मदीं स्वीट्स कितें हाडून पयलीं सुद्दां भुरगीं आशिल्लीं स्वीट्स कितें आमी हाडून दितात. तशें आमी किती भोजन हांगा करतात. आनी त्या दिसा आमी स्पेशल भोजन केलें म्हणून मॅडमाक पयलीं सगळीं याद करून. सो तशेंच हांव सुद्दां इन्वायट करतलें. फक्त म्हज्या पेरंट्साक सोड आसूंक जाय. आनी इनोवेटीव रिगार्डींग इनोवेटीव ह्या म्हणा बरें सांगता. आज आमचे भितर सिताराम सर ना. जितले इंडिया आमच्या तालुक्यात जावन गेल्या म्हजे टेंडरां गोवा गव्हर्मेंटान 24 वर्सां पूर्ण जालीं. ताचे पयलीं हांव हायस्कुलाक 10 वर्सां पयलीं हांव हायस्कुलाक शिकयतालें. खातीर म्हजो हांव ह्या भुरग्यां खातीर आसा. हो एकच म्हजो मोटो ह्या भुरग्याक हांव खंय तरी पावयतलें. जेन्ना ती खरेंच बरें पावलें तें समाधान म्हाका ताच्या वयर आनी म्हाका कांयच समाधान ना. पेरंट्सांक कितें म्हणून कितें जावन आतां खरेंच दिसता. हांव सांगता थोड्याक पळय एप्रेंटीस पळय घातिल्लो तो म्हाका म्हणटालो टिचर तूं कितली करता त्या शाळांत करना कितें तूं कित्याक करतली इतलें थंय कांय करिना आसा. बरें हें करतलें जाल्यार अशेंय जायना. आमी पयशे पान आमचे स्वताचे मोडचे पडटा. ताचे बरोबर टायम दिवचो पडटा भुरग्याची स्टडी आनी हें. आनी आतां तूं न्यू एज्युकेशन पॉलिसी लायली आसा. एनईपी भितर कितें सांगता त्या भुरग्याक तुमी सगळे तरेचें शिक्षण दियात. कळ्ळें न्ही. तांकां तुमी स्वता गार्डनाक करा. तांकां उबी ताचें इम्पॉर्टन्स तांकां त्या मातयेंत घेवून दी. हें आतांचें शिक्षण आसा. नृत्य गायन